स्कूलच्या भुरग्यांक सगळ्यांक हांगा हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी मेन म्हणजे कितें की राम भक्त जे आहा ते सगळ्यांक तांकां हें पळोवपाक संदी गावतली आनी व्हडल्या प्रमाणान आमी ही रांगोळी हांगा आमी हें केल्लें आसा. आनी मुद्दम आमचो ह्या माध्यमांतल्यान ते राम मंदिराचें आनी आमचे जे भक्त आहा तांकां पळोवपाक एक संदी गावतली रांगोळीच्या माध्यमांतल्यान हांगा. आनी केरी बी केल्लें आसा आनी त्याच बरोबर आमी उजगांव बी केल्लें आसा. आनी 22 तारखेक हे सगळे आमी करतले. 390 देवळान आमी कार्यक्रम आमी ऑर्गनायज केल्ले आसा. सगळ्या देवस्थानान सगळे कडेन, प्लस आमी कांय कडेन आमी डिजिटल स्क्रिन्स पासून सगळ्यो गोश्टी आमी केल्ले आसा. त्याच बरोबर आमी एक आमच्या सगळ्या लोकांच्या मनान एक आशिल्लें एक गोश्ट करपाक, ते तुमकां 22 तारखेक आमी दाखयतले ते एकदां करून. पक्षाचें आमचें काम आनी सगळे कडेन वाळपय आनी प्रत्येकानी घरान आपल्या आपल्या जे भावना देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बद्दल एक बार फिर से मोदी सरकार म्हणून प्रत्येक कडेन आमी मोहीम चलयतले. आनी आतां राम मंदिराचें 22 तारखेक उद्घाटन आसाच आनी प्राण प्रतिश्ठान आसा, तेज्या खातीर बी पूर्णपणे सत्तरी तयार आसा आनी वेगळे तरेन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हे जे आमी वॉल पेंटिंग्स आमी प्रत्येक आमच्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येकाच्या घरार प्रत्येक वेगवेगळ्या कडेन आमी वॉलंटरी एक वेगळ्या तरेची एक मोहीम सत्तरीन आयजच्यान आमी चालू करतात.